आमका नका आमका नका आमचे पाळे आमचे कुडका आमचं गोय आमची शेतां आमची भाटां आमचे दोंगर आमचे दाईत आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमचे गोय आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे दाईत आमचे उदक आमचे गोय आमचे पाळे आमचे कुडका आमचे गोय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमचे पाळे आमचे कुडका आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमचे उदक आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे रान आमचे कुळागर आमचे गोंय आमची शेतां आमची भाटां आमचे दोंगर आमचे उदक आमची शेतां आमचे दाईत आमकां जाय आमकां जाय आमच्या जाय आमकां जाय आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमचे शेतां आमची भाटां आमचे दोंगर आमचे उदक आमचे दाईत आमचे भुरग्यांक आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमचे गोय आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे दाईत आमचे पाळे आमचे कुडका आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमचे पाळे वाटे होता रे वाटे
जगत तोपले एक जरा तोपले कुठं सगळ्या माय मोगाचो येवकार जय श्री गणेश आणि जय श्री सातेरी देवी। आयज पाळे गावचे तशेंच कुर्गा गावचे तरणाटे भुरगे जाणटे बायलां अशी सगळी आमचे एकठांय येयल्ली आसा। तशेंच गोंयभरचे सगळे लोकांक खबर आहा की हो जो नोटिफिकेशन आसा हो 25 तारखेक सप्टेंबराक 2025 आउट जाल्लो। कायद्यान हे नोटिफिकेशन गोंयच्या हिता खातीर आसूंक जाय, पूण हे आयज आमचं नोटिफिकेशन गोंय जालें गोंयच्या हिता खातीर ना। हे गोंय कामार करपाक गांव कामार करपाक हे नोटिफिकेशन काडला। आमच्या गांवांत आयज आमच्या सराउंडिंग एरियेंत दोंगर आसा, सर्वे नंबर 53/1, 53/2, 53/4, 54, 55 तशेंच 42/1, 42/2 तो असो गांव सांबाळून दवरलेलो तो गांव उरतलो काय ना हे प्रत्येकाच्या मनात भंय पडलो। आमी भुरग्यांनी येवन तशेंच सगळे लोकांनी गांवचे येवन अवेरनेस स्टार्ट केली, गांवागांवांत मिटिंगी घेतल्यो। तशेंच प्रत्येक पेपराचेर आयज सायन मारून जे तेंचे काळजांसून जे जाणट्यांनी सांगला की हो गांव फुडले पिढयेक उरोंक जाय हेच्या खातीर ऑब्जेक्शन तयार केली। आणि आयज आमी अरावंड 521 सुमार लोकांचे सायनी घेवन आयज टीसीपीन इन्व्हॉल्व करपाक येयला। जशें आमी डोर टू डोर करताले आमकां आमचे जाणटे सांगताले आमी हो गांव बरें निसर्गान बरो, न्हंयांनी बरो, तळयेन बाय आमचे पर्यावरण बरें ग्रीनरीत भरलेले पळयलेले, बायोडायवर्सिटी आमच्या सराउंडिंग एरियान भरलेले पळयलेले। तो गांव जसो आमी पळयल्लो तसो ह्या भुरग्यां खातीर फुड्यान उरतलो काय ना हे आमकां जाणटे विचारपाक लागले। आमचे कडेन जाणटे सांगपाक उत्तर ना जालें, कित्याक हो गव्हर्नमेंट आमचो गांव तसोच फ्युचर जनरेशन काबार करपाक उठलाय। आमचो गांव पळयतलो जाल्यार माया गांवांत 95% ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा। तशेंच ऑफिशियली गॅजेटाचेर पळयतलो जाल्यार 52.24% आमचो पाया गांवांत ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा। गांवांत डेव्हलपमेंट जावचे तशेंच गांवांत ट्रायबला खातीर हिता खातीर कितें तरी घडचे पूण भरपूरशे आमकां गांवांत स्किमी मेळटा। तशेंच फाटल्या दिसांनी सेंट्रल ट्रायबल मिनिस्ट्रीन एक इनिशिएटीव घेतलो की जे मॅक्झिमम ट्रायबल एरिया आहा तिंका बरो सुदार दिवचो।
पूण हे फाल्यां समज जर तर आमचे वयर कन्स्ट्रक्शन येयली दोंगर काबार जाले जाल्यार हे फुडले पिडयेक उरतले काय ना आमचे पॉप्युलेशनय काबार जातले आनी तेंचे पॉप्युलेशन वाडटले आनी हे सगळे जावन आसतले देंवलीकार गोंयकार जावचे ना नाजाल्यार आमचे गांवचे जावचे ना. आमच्या जाणट्यांनी आमच्या राखणदारांनी आमच्या देवसारांनी आमच्या शिमेकारांनी आमचे देवी श्री सातेरी ग्राम देवी जी त्या जाग्यार आमी तिका मातयेचो मान दिता तिचे अस्तित्व त्या जमनीचेर चालू जातले. जे आमची मल्कादर आसा मल्लिकार्जुन आसा जी कामाक्षी देवी आसा तशेंच देव मंगेश आसा तशेंच नवनाथ देव आसा श्री शांतादुर्गा देवी आसा देव ब्रह्म आसा. आमचो हो गांव सांबाळून दवरलेलो जेन्ना जेन्ना हे गांवचे प्रसंग येयलो गांवच्या लोकांचे प्रसंग येयलो ते एका नेटान उबे रावले आनी तेंच्यांनी जे संकट येयला ते पयस केले. हो काळ आतांचो न्हू हो तेंचो प्लॅन आतांचो न्हू हो प्लॅन केलो तेंच्यांनी चालू 2009 2010 मागीर ते पोट येयले 2021 एनओसी घेतली तेंच्यांनी. पूण आयज देवाच्या आशिर्वादान जो 72 अंडर चेंज ऑफ झोन घातलेलो तो कोर्टान खंय तरी स्टे ऑर्डर येवन तो पयस जालो. होच गांव जर तर तुम्ही चेंज ऑफ झोन करूंक सोदलो जाल्यार ट्रायबल लोक तशेंच आमचे गांवचे लोक आमचे राखणदार आमचे देवस्थान अशें तुमकां उगी रावपाना. जेन्ना जेन्ना तुम्ही गांवचे दोंगर काबार करून उठतले तेन्ना आमचे गांवचे लोक आनी आमचे देवस्थान आमचे राखणदार आमचे सगळे देव देवीचे साथी श्री सातेरी देवी उबे रावतले आनी जो कोण आयच्यान आमी तुमकां सांगता एका पेपरार सुद्धा तुम्ही जर तर सायन मारीत चेंज ऑफ झोन तुम्ही करचे कसले कमिशन दिवपाक तुम्ही जर तर पेन चलयत जावं तो विश्वजीत मिनिस्टर आसूं जावं तो कोण सीएम आसूं जावं जाल्यार कोण ईसीपी मिनिस्टराचो व्हडलो हेड आसूं तांकां आमी आयज वॉर्निंग दिता की आमी पाळयेकार तशेंच कुडकाकार जे ट्रायबल लोक आनी गांवचे देवस्थान आनी गांवची श्री सातेरी देवी तुमकां जो थोडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले. तशेंच जरी जर तुम्ही पूण मस्ती केली जाल्यार आमी गोंयभरच्या लोकांक उलो मारून जो गोंयांत क्रांती जावपाक जाय ती आयच्या दिसासून आमी त्या क्रांतीक आव्हान दिता. हर हर महादेव. आयज आमी पाळ्या गांवसून तशेंच कुर्ता गांवसून सगळो गांवचो लोक आयज हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटान एकठांय जाल्लो आसा. कित्याक तुषारान ऑलरेडी तुमकां ब्रीफ केल्लें आसा चड हांवें कांय सांगपाची गरज ना पूण तुमकां एकूच सांगूंक सोदता हांव. पाळ्या गांवचो जो गांव आसा जे दोंगर आसा ते आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलेले. हे दोंगर जे आमच्या ट्रायबल लोकांनी जे आमचे तयार केले दोंगर ही भाटा बेसां ही आमच्या ट्रायबल लोकांनी तयार केल्ली ही आयज खंय तरी ह्या दोंगराची ह्या भाटाची बेसाची खंय तरी नाशाडी जावन चल्लेली आसा आनी ही नाशाडी आमी केन्नाच जावंक दिवचे ना. हो पाळ्या गांवचो दोंगर आमी ह्या दोंगराक पाळ्या गांवचे लोक इतलो पवित्र मानता. कित्याक ह्या दोंगरार आमच्या जाग्याचे देव आसा राखणदार आसा आमचे. जेन्ना पाळ्या गांवान पुनव जाता पुनवेच्या दिसा ह्या जाग्यार आमी ते आमचे जे राखणदार आसा तांकां आमी मान दवरता ह्या नात्यान एक तो आमी गांवचो घोडो बांदता आनी आमचो गांव एक साल्वार करता. हो खंय तरी आयज म्हाका दिसता इन फ्युचरान आमकां आमच्या हातीनसून भायर वयता कसो दिसता. पूण आमी सगळो गांवचो लोक हांगा जो जमलेलो आसा आमी एकठांय आसा. जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचे संकट येतले तेन्ना तेन्ना आमी सगळे पाळ्या गांवचे लोक एकठांय रावतले. तशेंच कुडकीकार आमी एकठांय रावतले. आनी हांव सरकाराकूय सांगूंक सोदता जे तुमी आयज 39 डेच्या अंडर हाडलेले आसा ते खंय